आयचे पयले वाचपान आमकां अशें सांगलां, म्हज्या काळजाच्या मोग्याक आमी सुकलीं जाणां मोग कोत्ता मोगाक आशेता, पूण खूब पाटी आमी निराशी जाता. आमी आयकलां की जेजू जावन आसा मोग, आनी जितली आमी ताचो मोग अणभवता फकत तो एकलोच विस्वासी. आमी देव न्हय. आमची काळजां आगोस्तिनान सांगलां की ती केन्नाच शांत जावची ना बोगोर देवा सोवेंच. आनी देवाक आमी एकामेका मदें सोदता, पूण आमी आपलेपणांत जियेता म्हणटच आमी निराशी जाता. कित्याक जो मोग आमकां जाय तो मोग आमकां मेळना. जेन्ना आपलेपणांत आमी मोग कोत्ता तेन्ना थोडो वेळ आमी एकामेकाक म्हण हितून दादोशी कोत्ता, पूण मागीर आमी निराशी जावन तळमळीनूच आसता आनी केन्नाच आमकां सूख दादोसकाय मेळना. हाका लागून आमचें जिवीत आमी देवाक दिवंक जाय, कित्याक तो एकलोच मोग आमचो, आनी ताचे सोबे आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय.